A massive 17 kg python was successfully rescued in Mapsa following swift action by wildlife rescuers. The reptile is being safely relocated and will be released into its natural habitat in Pannem, officials confirm. बरं वाढला ए उसे जिससे पण नको बेचू कुठं रवे जरूर आहे रवे नका म्हणतो तो त्याला विचारता आम्ही धरून गेलो बिग साईज हा इतलो 30 सेकंड मारतो हे करता रे हो खोल्ले आमच्या गव्हर्नमेंट स्कुलाकडे व्हाळ आसा त्या व्हाळार धरला मास्तर राहते का मास्तर हे जाऊन पळय येदो व्हडलो तोच नाका म्हणटा न्हू उजगार सारको आमच्या जंक्शनाचेर मेन रोडार सापडला पळोवंक शकता खोल्ले येदो व्हडलो अजगर वचून आयकना पळय तो इन लोकॅलिटी इन सारके लोकांच्या एरियेन सारको आसा हो आनी हे जाले 4 दिसूच जाले हांगा सगळे साफ सफाई केल्या म्युनिसिपालिटीन आनी हो आयज आमकां हांगा सापडला हे पळय ही जी एरिया आसा गेल्या 2 वर्सां हेच वर्सा खंय तरी साफ केला हांगासर आनी साफ केला आनी ह्या 2 वर्सां हो आयज सापडला हे पळय आमी खोल्ले म्हापसा आसा जे आमचे गव्हर्नमेंट स्कूल आसा ताचे सायडीक जे सोपणां खेळता थंयसर आयज व्हडलो पायथॉन धरलेलो आसा हांगा सद्दां हे पळय हांगा भुरगे खेळटात धाकटे भुरगे खेळटात आनी हे जे गेले 2 वर्सां जाले म्युनिसिपालिटीन हांगा साफ करूंक नासले गेले 8 दिसांक खंय तरी झाडां कापल्या आनी आयज हांगासर व्हडलोसो पायथॉन मेळ्ळा जो अंदाजे 18-20 किलोचो आसा हे रस्त्या वयल्यान क्रॉस जातालो तो आनी हांगा सगळे भुरगे खेळटा आनी अशें दिसता की पळय हे घर आसा देगेकूच घरान बारीक बारीक भुरगीं आसा त्या शिवाय हांगा एक लक्ष दिवपाची गरज आसा की हे सगळे टायम टू टायम क्लीन जावपाक जाय ही मेन रोड हांगा मेन म्हणजे पळय हे रोडांसून शाळेन भुरगे वयता आतां स्कुलाक हॉलिडे आसा म्हणून सांग नाजाल्यार हांगाच्यान एक अंदाजे 100 भुरगीं चलून स्कुलान वयता आनी येदो व्हडलो पायथॉन ह्या रस्त्यार आसलो खंय तरी बरें दिसता की कोणाक कांय जावंक ना आनी हो पायथॉन सांबाळलो आमी रिक्वेस्ट करता की आमच्या ह्या वॉर्डाचे जो कावन्सिलर आहा तेणी हे सगळे क्लीन करून सगळे व्हरचे आनी हे सगळे क्लीन करूंक ना म्हणून खंय तरी इतल्या वर्सां पायथॉन हांगा आसलो हा मेल तो कितलो वजन कितले आहा तेजे 17-18 किलोचो हांगा जो अजगर मेळ्ळो पळय खोल्ले शाळेच्या सगळे मेन रोडार हे खंय व्हरता रे आतां हा खंयसर रे पेडण्या